like, subscribe and get notified. There is a tug-of-war between KPM MLA Alton DeCosta's supporters and BJP member and former MLA Babu Kavlekar's supporters to host the Shigmotsav celebrations in KPM. When Babu Kavlekar was MLA, the celebrations were hosted by him. But in 2024 the Shigmotsav was organized by the KPM municipality, which is supporting Babu Kavlekar. Now Alton D'Souza's supporters are demanding that the event be organized under the chairmanship of the sitting MLA. यात आमचो डिमांड आसा की हो जो केपेचो शिगमो आसा तो आमच्या आमदार जो आसा ताजे मार्फत जावचो म्हणून. ताजे कारण कितें, आमी ऑलरेडी केपें नागरीक समिती म्हणून धाडला, लिस्ट धाडला, आमी कमिटी काडून धाडल्या सरकाराक. आनीक म्युनिसिपालिटीन तांणी दिल्ले प्रमाणे ताणें कितें आपल्याक धाडले आसतली. सो आतां कितें, आतां आमदार हो आमगेलो रिप्रेझेंटेटिव्ह, आमगेलो केपें कॉन्स्टिट्युएंसी रिप्रेझेंट करता आनी हो जो शिगमो आहा तो थ्रू गव्हर्नमेंट हातूंत फंडांतल्यान जाता. सो ताका तो पयलीं मान मेळपाक जाय. सो हांवें म्हणटा गव्हर्नमेंटा कडेन की आतां हो जो आसा आमी कमिटी धाडल्या केपें नागरीक म्हणटी, सो ती ताका एक अप्रुवल दिवचें आनी हो आतां जो ह्या वर्सा शिगमो आसा तो ते कमिटी मार्फत जावचो. आमदार आसा हो लोकांनी मॅन्डेट घेवन इलेक्ट जावन येयल्लो आसा आनी हे पयलीसान इलेक्ट जावन येता जो पळय आमदार येता तोच शिगमो हांगा उत्सव करता. हे पयलीसान चालू जाला. पयलीं प्रकाश वेळीप शिगमो करी, मागीर ताजे फाटल्यान प्रकाश वेळीप पडटरी बाबू कवळेकर उर्फ चंद्रकांत कवळेकर हो शिगमो करपाक लागलो. तेजे फाटल्यान आतां चंद्रकांत कवळेकर केले म्हणून ऑटोमॅटिकली एल्टनाक हो मॅन्डेट मेळपाक जाय. आज अशें आयकों येयलां की म्युनिसिपालिटी शिगमो म्युनिसिपालिटी दिताय म्हूण, आनी म्युनिसिपालिटी दिवपाचो प्रश्न येयना. कित्याक कोड ऑफ कंडक्ट तर लागला जाल्यारच म्युनिसिपालिटी कोता. यात आमदार आहा, सद्या जितलो आमदार आहा हिंगा, पयली आमदार कोतालो ती आमदाराक दिवपाक जाय. जरी तर आमदार ना जाल्यार कोणू ना, आमदार नासलो जाल्यार म्युनिसिपालिटीक दिताय. लोकांची मागणी आहा आनी आमदारान अशें न्ही की आपूण एकटोच जी काँग्रेस पार्टी अशी फुडें वचो ना, ती पार्टी न्हू, सगळ्यांक घेवन फुडें वचपाचें अशें तेजे बीन विचार आहा. आनी आमकां लोकांक जाय कितें म्हणून सगळ्यांक घेवन एकठांय घेवन हो शिगमो करपाक. आज आमची केपें शिगमोत्सव कमिटीची मिटींग आसलेली. आमी सगळी जे पळय केपें नागरीक समिती ह्या बॅनरा खाल ह्या वर्सा आमी शिगम्याची कमिटी ऑलरेडी गव्हर्मेंटाक धाडला आनी ती गव्हर्मेंटान अंडर लिडरशीप ऑफ एल्टन डिकोस्टा ऑनरेबल MLA ऑफ केपें कॉन्स्टिट्युएन्सी तेजे अंडर ती कन्सिडर करची अशी आमची गोवा गव्हर्मेंटा कडेन मागणी आसा. कारण एल्टन हो गेल्या 3 वर्सां ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो MLA जावन आसा आनी MLA जाणे कडेन तो फर्स्ट नागरीक फर्स्ट सिटीजन जाता. तेन्ना तेजे फुडारपणा खाल हो आमचो जो शिगमोत्सव जो फेस्टिवल आसा वर्सा एकदां येता तो दबाज्यान आमी मनोवपाक सोदता. आनी तेजे अंडर मागीर कावन्सिलर आसा, सरपंच आसा, पंचीस आसा, मागीर त्याच बरोबर इतर नागरीक आसा, कल्चरल क्लबाचे प्रेसिडेंट आसा, चर्चीचे लोक आसा, मुस्लिम लिगाचे लोक आसा, हिंदू धर्माचे लोक आसा. अशे लोक कडेन जावन आमी शिगमो गेली 25-30 वर्सां केप्यां मनयता.